समावेश आसा। पंचायत स्तराचेर जाहीर सभेचें आयोजन करता आनी आयज हांगासर भावशे पंचायतीच्या सबंद गांवाची ग्रामसभा हांगासर जाहीर सभा आयोजीत केल्ली आसा। येणारे 20 तारखेक हांव पद सांगल्या प्रमाणे ही मिटींग सोंपल्या नंतर परत भिरोंडा हांगासर जाहीर सभेचें आयोजन केल्लें आसा। तेका लागून भाभीन जो माझे विश्वास दवरून आयज म्हाका झेडपीची तिकेट दिला त्या विश्वासाक खरोच पात्र थरतलो आनी कामां भाभीच्या आनी बाबाच्या मार्गदर्शना खाली सगळी फुडें व्हरतलो। आमची माजी पंच झेडपी आसा देवयांनी जे तेजे बी तेणी बी चड बरें काम केल्लें आसा आनी तेजी सहकार्य तेजी मदत म्हाका सदांच जाय पडटली आनी तेजे सहकार्य तेजी मदत घेवनूच फाल्यां कामां फुडें व्हरतलो। तशीच बाबाच्या आनी भाभीच्या निमतान आमी जशी डेव्हलपमेंट कामां केला तशी बाबान आनी भाभीन आपल्या स्वताच्या खर्चानूय कामां केला। जावं रस्ते म्हणजे आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे रस्ते उदकाचो सुद्दां भाभीचो आमचो सारकोच प्रश्न सोडोवपाचो सद्या भाभी तशी काम स्टार्ट आसा लायटीचे तशेंच सगळ्या बाबतींत आमी सद्या फुडें आसा। आणि आता 20 तारखेक इलेक्शन जाता झेडपीचे आणि झेडपी कॅन्डिडेट म्हणून एक हांव जस्ट निमित्त कित्याक लागून तर आमी आयज जे 20 तारीख तुमी ते कमळाचे चिन्ह मारले ते हेका लागून मारले की बाबाजी तुमी पळयला की पार्टीन एक बरें व्हडलें स्थान आसा आनी तुमी कमळाचे चिन्ह मारून चिन्हाचे शिक्को मारून तुमी बाबाचे आनी सारके घट स्थान करतले इतलेंच सांगता आनी हांगा सांगता देव बरें करूं। समोर आसा आनी तुमकां खबर आसा ते नवे चेहऱ्यांनी ते एक सरपंच जाल्ले आसा आमच्या ठाणे पंचायतीचे सद्या पण सदस्य आसा ठाणे पंचायतीन आनी युवा भुरगो शांत स्वभावाचो भुरगो आनी अशे तरेन जेन्ना रेजर्वेशन जालें केरी पंचायतीक आनी आमकां कळून आयलें की केरी बी रिजर्व केल्या म्हणून भारतीय जनता पार्टीन आनी होणाय बी जो सीट आसा आमचो तोय रिजर्व म्हणून जे आमचे कॅन्डिडेट आसा ते आमी ठरयले निलेश परवाराक टिकेट दिवपाची आनी होणा नामदेव च्यारीक टिकेट करपाची तेय बी रिजर्व केले ओबीसी खातीर आनी ह्या कारणा खातीर आज आमचे दोनी जे धडाडीचे जे पंच आसा ते आमचे उमेदवार म्हणून जावन आसा आनी निलेश तुमकां खबर आसा की गांवागांवान वाड्या वाड्यार भोंवत आसा ते कितले दीस जाले प्रत्येक पंच मेंबर तांचो प्रत्येक तुमचे पंच मेंबर प्रत्येक 4 पंचायती ज्यो ताका लागता प्रत्येक पंच मेंबर आनी आमचे कार्यकर्ते ताजे बरोबर भोंवतात घरोघरी वतात आनी प्रचार करतात। कित्याक प्रचार करतात फक्त लोकां पर्यंत पावोवपाक आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्य आमचे जे हांवें कार्य केलां जे बाबान कार्य केलां आनी आमची पार्टी जे कार्य करता कित्याक आतां तर आमी पळयलें आमकां खबर आसा साहेबान हो मतदारसंघ 50 वर्सां आमी साहेबाक शिल्पकार म्हणटात आमी भीष्मपितामह म्हणटात गोवन पॉलिटिक्साचे तर भीष्मपितामह कोण आसा तांकां साहेबाक ते एक दर्जा दिल्ली आसा राजकारणान गोवन पॉलिटिक्सान आनी शिल्पकार 70चे तुमकां खबर आसा जे तुमी हांगा स्कुलां पळयता जे रस्ते पळयता जे कितें ACGL फॅक्टरी पळयता जे तुमचे भुरगे थंय कामाक वता जे होंडा IDC आसुनी पिसुल्ल्या IDC आसुनी हे सगळे स्कुलां रस्ते अंजुनेचे धरण दाबोस चोपला हे सगळे साहेबान सुरू केल्ले आनी ताका सांबाळपाचें आतां बाबाचें आनी म्हजें कार्य जें आमी करत आसा साहेबान आतां इतले वर्सां राजकारणान रावन 70 सांबाळी लोकांक सांबाळे प्रत्येक गांव सांबाळे प्रत्येक समाजाक सांबाळे प्रत्येक धर्माक सांबाळे आनी तुमकां खबर आसा कशें बरे तरेन सांबाळे इतल्या वर्सां आनी तांच्या बरोबर तांच्या बरोबर खंबीरपणान सनात आशिल्लीच नाही साहेब आज कांय कारणां खातीर बाबा हांगा पावना कित्याक बायसाहेब हॉस्पिटलान आसा परत बरी ना हांवूय बी येवपा नाशिल्लें मिटिंगेक पण इतकी व्हडली जाहीर सभा आयोजीत केली कॅन्सल करपाक मेळना सो म्हजें मन सद्या मातशें अस्वस्थ जालां कित्याक हॉस्पिटलान आसा रातभर हांव हॉस्पिटलान आशिल्लें
सकाळी इलेक्शना खातीर बाबान कितें काम दिल्लें म्हणून हांव वाळपय आयलें, पण बाबा हांगा पावना. रोखडेच येतले आनी म्हाका खात्री आसा रोखडीच बायजान बरी जावन घरा पावतली. दोनूच दीस पयलीं बायजाबान फोन केल्लो आनी म्हाका म्हणपाक लागली तुजे आपूण फोटो पळयता, तुजो प्रचार पळयता, तूं खूब बरें काम करता. सो हांव म्हणलें येदो व्हडलो साहेबाचो सीट करपाकच जाय, कित्याक साहेबाचें मान कशें सकयल हाडटलें. म्हणपाक लागली तूं केन्नाच हाडपाना, तूं काम करता तें इतलें खूब गर्व आसा म्हणपाक लागली म्हाका, तूं काम करता तें पर्या खातीर. आणि म्हणजे इतलें सांगपाक सोदता की आज आमी सत्तरीक आमचो परिवार म्हणटा. साहेबान आनी बायसाहेबान इतले वर्सां सत्तरी सांबाळ्ळी. प्रत्येकाक तुमकां सांबाळ्ळें. हांगा पर्ये मतदारसंघ, पयलीं वाळपय मतदारसंघ. बाबान तुमकां सांबाळ्ळें इतले वर्सां. आतां तुमी म्हाका इतलो पाठिंबो दिलो, इतलो म्हजेर विश्वास दवरलो. 4 वर्सां पयलीं म्हाका निवडून हाडलें, तुमचे आमदार केले, इतले भरघोस मतांनी निवडून हाडले, इतिहास घडयलो. जे काम म्हाका तुमच्या खातीर करपाक जाय हांव कशें करपाना, कित्याक जशें तुमी विश्वास दवरलो. हे आमचे जे युवा आसा, आमची जी महिला आसा, ती खंबीरपणान 50 वर्सां पयलीं आमच्या परिवारा बरोबर रावल्या. आनी अजून पर्यंत तुमचो विश्वास आसा की जो बदल सत्तरीन घडटा, जो कितें बदलाव सत्तरीन जाता, तो बाबा करतलो, साहेब करतलो, बाबा करतलो, बायसाहेब करतली, नाल्यार बाबी करतली म्हणून. कित्याक इतले वर्सां आमी केल्ले आसा तुमचे खातीर आनी हाचे फुडें करतले. आमी म्हणटा आमची जनता, आमची प्रजा, आमची राजा. तुम्ही आसा म्हणून आमी आसा हांगा. तुमचो पाठिंबो आसता, तुमचो आशिर्वाद आसता म्हणून आज हांव हांगा उबें आसा. तुमचो तर म्हजेर आशिर्वाद नाशिल्लो, तुमचो तर म्हजेर विश्वास नाशिल्लो. तुमी एक महिलाक एक विधानसभेन पावपा नाशिल्ले. जी आज तुम्ही म्हाका संदी दिल्या विधानसभेन तुमचे प्रश्न मांडपाक, तुमचे खातीर कार्य करपाक, हें फक्त तुमचे खातीर घडलां. आनी इतले तुमी व्हड संख्येन म्हाका निवडून हाडले. हांव सदांच आयुश्यभर तुमचे ऋणी आसतलें. आनी जो तुमी इतले वर्सां आमचे बरोबर रावले आनी आमकां आशिर्वाद दिलो, हांव खरेंच ऋणी आसा तुमचे. आनी तुमचे खातीर जे कितें कार्य करपा आसा, जे पर्यंत हांव राजकारणान आसतलें, जे पर्यंत म्हजे कडेन समाज सेवा जाता ते हांव आयुश्यभर करत रावतलें. जे पर्यंत ह्या म्हज्या जिवनान म्हाका जीवन आसा, जे पर्यंत म्हजे प्राण आसा, ते पर्यंत हांव तुमचे खातीर सदैव आसतलें. आनी हाचे फुडें आसतलें. म्हजी मनान जें कितें आसा की एक स्वप्न आसा. आनी हांव प्रत्येक फावटी म्हणटा की प्रत्येक मिटिंगेक सांगता म्हजें एक स्वप्न आसा म्हणून की प्रत्येक आमची सरकारी नोकरी प्रत्येकाच्या घरान जावपाक जाय. हें म्हजें स्वप्न आसा. करनाका, तुमच्या खातीर आमी हांगा आसा आनी सदैव आसतली. जे आमचे युवा आसा, तुमी हांगा प्रत्येक आई बसल्या, आईच्या मनान एक चिंता आसता की आपलो भुरगो 30 जाले, 35 जाले, बाबा ताचें लग्न जायना, चली मेळना, केन्ना आपूण ताचें लग्न करतलो, प्रत्येक ताचें लग्न करतले, चलयो मेळना. चलयो 70 येवपाक सोदता, पण सरकारी नोकरी आसल्यार येवपाक सोदता.
म्हणटकच तुमी हांव सांगता परत तुमकां तुमी चिंता करनाकात जाता तितले बेगीन म्हजो प्रयत्न आसतलो की जे आमचे कुवारे भुरगे आसा तांची रोखडीच लग्नां जातली आनी जाता तितल्यो बऱ्यो तांकां बायलो मेळपाक शक्य जातले आनी तुमी बऱ्यो सुनो हाडटले आनी खंयचे खंयचे गोंयभरचे वेगळे वेगळे चलयो आमच्या 70 भागान येतल्यो कित्याक एज इट इज तांकां सगळीं म्हणटा की आमकां 70 पळयतात ते सोयरिक्यो कित्याक तांकां खबर आसा की 70 एक सरकारी नोकरी गॅरंटीड आसता म्हणून आनी जे आमचे युवा आसा जे आमचे भुरगे आसा फुडल्या 1 वर्सा भितर आमी विश्वास दवरप की भाभी आमच्या खातीर कितें करपाक हांगा आसा बाबा आमच्या खातीर इतल्या वर्सां जें कार्य केलां तेंच कार्य बाबा फुडें व्हरतलो म्हणून कित्याक बाबा मंत्री आसा सरकार आमची आसा गोंयांय आसा आनी दिल्ली आसा आनी तुमी लक्षांत दवरात जी सरकार दिल्ली आसता ती सरकार हांगा आसता दिल्ली सरकार आसा म्हणून ह्या सरकारीक पयशे मेळटात तुमच्या अकाउंटांत पयशे घालपाक तुमच्या गृह आधाराचे आसूनी तुमच्या लाडली लक्ष्मीचे आसूनी सरकार जेन्ना सत्तेन आसता तीच सरकार हे तुमकां हाडपाक शकता आनी हे भारतीय जनता पार्टीन करून दिला इतल्या वर्सां केला सो तुमी लक्षांत दवरात तुमचे ह्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो फक्त भारतीय जनता पार्टी खातीर तुमच्या अकाउंटांत ते पयशे येतात ही पार्टी आनी ती पार्टी जी 4 दिसां खातीर येता ती पार्टी तुमच्या अकाउंटांत 1 रुपया घालपाक शकना कित्याक तांची पयली म्हणटा ती सरकार सत्तेन ना आनी दिल्ली सरकार सत्तेन ना जी सरकार दिल्ली सत्तेन आसा ती सरकार हांगा घडटा आनी हांगा घडटली आनी 2027 घडटली आनी तुमी हे लक्षांत दवरात आनी हे 4 दिसां खातीर जे लोक येतात दिशाभूल करतात तुमी दिशाभूल करून घेनाकात आनी तुमचे वोट्स व्यर्थ वचपाक दिनाका हे जे 2 कॅन्डिडेट रावल्या निलेशा अगेन्स्ट तुमी येता ते 20 तारखेक तांकां दाखयात की 70 म्हणटा ती कितें आनी विश्वास म्हणटा तो कितें आनी भाभी आनी बाबा खातीर तुमचो प्रेम म्हणटा तो कितें तुमी 20 तारखेक दाखयतले की ना ही म्हाका तुमचे कडल्यान आश्वासन जाय दाखयतले की ना देव बरें करून कित्याक म्हाका येता त्या 20 तारखेक तो निवडून येतलो पूण फक्त निवडून आयिल्लो म्हाका निलेश परवार कॅन्डिडेट नाका म्हाका भरघोस मतांनी इतिहास घडून निवडून आयिल्लो निलेश परवार जाय परत एकदा तुमी इतिहास घडयतले की ना करया 20 तारखेक म्हाका तुमी परत इतिहास घडयल्लो जाय आनी आमचो निलेश परवारा आनी आमचो नामदेव च्यारी जो होणाचो आसा तुमी दाखोवन दियात साहेबाक बाईसाहेबाक आनी बाबाक आमचे पर्या मतदारसंघ कशे ठामपणान 50 वर्सां राविल्ले आनी आतांय बी तशेंच ठामपणान ताजे डबल इंजीन सरकारा बरोबर आमी आसा की तुमी खूब प्रत्येक फावटी आमचेर असोच विश्वास दाखोवन खूब आमकां प्रेम दिला म्हाका प्रत्येक फावटी विधानसभेचे इलेक्शन जावनी की लोकसभेचे इलेक्शन जावनी तुमी भरघोस मतांनी निवडून हाडून म्हजो मान सन्मान पार्टी कडेन दवरला परत एकदा तुमी जेन्ना आमच्या 4 कॅन्डिडेटाक भरघोस मतांनी निवडून हाडटले म्हजें पोजिशन बाबाचें पोजिशन पार्टेन आनी तुमी मजबूत करतले आमकां आनी संदी मेळटली तुमचे खातीर कार्य करपाक दिल्ली पर्यंत जेन्ना आवाज वतलो दिल्ली पर्यंत हो जेन्ना न्यूज वतली की 70 परत एकदा इतिहास घडयलो 70 कमळ परत एकदा फुलयले आनी 70 सगळे इलेक्शन अशें गाजयले की अशी एक परत एक इतिहास घडयलो म्हणून मागता की येता त्या 20 तारखेक तुमी भायर सरात सकाळी भायर सरात नाल्यार थोडी लोक कितें करतात आमी दनपारां भायर सरता रांदतली जेवतली नाश्ता करतली मागीर सांजचे सुशेगाद सांजची या अशें करनाकात मागता कित्याक 5 वर्सांनी हांव फक्त एकदां तुमचे कडेन येता आनी एकचदां कितें मागता तें म्हणटा तें तुमचें मोलादीक मत 5 वर्सां हांव कार्य करता तुमच्या खातीर तुमकां काय करपाक लागना तुमचे जे कितें कामां आसा तुमचो पंच जेन्ना म्हाका सांगता तेन्ना हांव सदांच तुमचे खातीर आसता पूण येता त्या 20 तारखेक हांव मागता की तुमी सकाळी भायर सरात आनी आमच्या निलेशाक भरघोस मतांनी निवडून हाडून परत इतिहास घडयात आनी जे कार्य आमी केलां तुमच्या खातीर ताजें हांव म्हणटलें की म्हाका फळ मेळ्ळें म्हणून तुमचो प्रेम मेळ्ळो म्हणून बायसाहेब बरी जावन साहेबाच्या वाडदिवसाक तुमकां
मेळटली आनी तांच्या वाडदिवसाक फेब्रुवारीन तुमकां मेळटली म्हणून बाईसाहेबा खातीर तुमी प्रार्थना करात की जाता तितले बेगीन हॉस्पिटलांतल्यान बरी जावन घरा येवनी म्हणून बाईसाहेब आनी साहेब आनी बाईसाहेब जे आमचे सत्तरीचे ताकद आसा आमचे ताकद आसा ते बरे भशेन तांकां देवान आयुश्य आरोग्य दिवचें म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता आनी तुमचो प्रेम निलेशाक दाखया तुमी येता ते 20 तारखेक देव बरें करूं. आगे बढ़ो. शेवटी मातसो आवाज कमी येता. ह्यो एक दीस आहा तो तुमचो आमकां जाय, तुमचो आशिर्वाद आमकां जाय, तुमचो सपोर्ट आमकां जाय. आमी सगळे देवया न्ही? हय काय ना? देवया न्ही? हा मागीर स्लोगनाक प्रतिसाद दिवपाक जाय. हा भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा, भारत माता की एकच आठवता वयर दोन्ही येवपाक जाय. भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. निलेश परवार तुम आगे बढ़ो. अरे व्हेरी गुड कळटा न्हू. थँक्यू सो मच. बऱ्यापैकी मिटिंग जाल्लेली आसा.